like, subscribe, and get notified. Former Chief Minister Churchill Alemao has stated that he will be contesting election from Benolim constituency. He further vowed that all the pending works in the Benolim constituency will be completed once elected. हे पावटी जेन्ना बाणावलेच्या लोकांनी जायतान म्हाका फोन केला हे पावटी हांव इलेक्शनाक बसतां जोरी तोरी म्हाका लोकांनी इलेक्ट केलो उलोवलें जें पळय कित्याक बाणावल्यांत काम ते हे 5 वर्सांनी चर्चिल म्हाका करून केलो कितें उल जालें कित्याक हांवें बाणावलेच्या गांवांत एक व्हडलें पार्किंग सेंटर केलो वचून सरपंचा त्याने म्हाका मागिल्लें की आपण एक लुगार दाखयता तो आमकां पार्किंग सेंटर पळय आनी हांवें रोखडो पार्किंग सेंटर केलो पूण आज हांव आयकता तो पार्किंग सेंटर केलें तेजेर गव्हर्मेंट अकावंट खबर ना म्हाका गव्हर्मेंट तूं ट्राय कोता तेजेर फी घेवपाक पार्किंगाक फी घेवपाक जायना ती आनी तें पार्किंग कोणाक दिवपाक जायना तें पार्किंग केलां बाणावलेचे लोकांक बाणावलेचे जे पळय टॅक्सीवाले आहाय बाणावलेचे पळय ज्यो बसवाले आहाय तेंगेल्यो त्यो थिंगा दवरपाक मोटरसायकल दवरपाक पार्किंग केलो तो पार्किंग प्लेस कोणाच्यान वचपाक जायना आनी हांव मागोता गोंयचे मुखेलमंत्र्या कडेन तेजेर तूं नदर मार कित्याक जेन्ना पार्किंग प्लेस केला बाणावलेच्या लोकांक ते पार्किंग प्लेस तूं कोणाकडच्यान कोणाक दिवपाक ना जायना ती खाली बाणावलेच्या लोकांक व्हरपाक जाय हें आमगे मागणें जायत जाणां प्रेस वयताले बाबा तूं इलेक्शनाक बसत आय पाटी आज हांव तुका सांगूंक सोदतां म्हाका लोकालो सपोर्ट आहा म्हाका जायते जाण फोन कोता एक एक मुगे विलेजीचे मनीस आनी तेमी म्हाका सांगलां जें तुवें बाणावल्यांत कितपट केलो आहा तें आज आहा आनी आमगे उलोलो डेव्हलपमेंट करपाक आमकां जाय म्हणून आनी तेन्ना मुखार चला आनी हांव हे इलेक्शनाक बसतां